भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। इसाया प्रवद पुस्तकान 28:30 वळ 18 हर एक दिसायकल्ले उतार मगाचे न्हू आमी भाग्यवंत हप्त्यान आसा। ह्या करेस्मांत एक हप्ते जावनच गेले आमी निमण्या कडेन पावल्या निमाण्या कडेन पावल्या भाग्यवंत हप्त्यान। ह्या दिसांनी कुमसार आसात आनी जाता इतले प्राचित आमी करना आसाव आनी बापुरबायची तयारी ह्या पुटी आमी केला। रितीन भाग घेतला जावफ्रो बापुरबायचेर मागणी केला जावफ्रो जाता इतले दैविक सतेस केला जावफ्रो उपास केला आमी दंडोळणी केला जावफ्रो आमचे भितर असो मनोभेद थंड आमी पयस केला राजी जाले हांव एक शांती समाधानान येवं ह्या प्राचित काळार आमी जियेले हांव जावफ्रो आमच्या जायत्या भावने जिवितांत शांती आनी समाधान आसा। हांव पोर आजगांव म्हणल्या सुवाते गेल्ल्या वेळार हे भाव येवन म्हाका म्हणालो ब्रदर लास्ट वर्सा तूं आयले हांगा आनी तुवें एकच म्हणलें की तुजे भितर आसता संवय सोरो म्हणलें सोण सोड देव तुवें हातागल्ल्या कामाक आशिर्वादीत करता। एक वर्स जालें ब्रदर हांव सोरो पिवंक ना हे बरें जिवीत हांव जियेलो मात्र न्ही हातागल्ल्या कामाचेर सांगल्ल्या बरी देवान आशिर्वादीत केलो। म्हज्या मगाच्या न्हू आमी वाचला खंय उत्पत्ती पुस्तकांत 22:20-6 वळ 12 आनी 13 एकडे वाचचे आमी भोव आपुरबायेचे उतार ते हाचे मध्ये जायते फुडें आमी उसारला वाचता कित्याक इसाकार बी वंपल्या त्याच प्रदेशांत 100 वांट्यान ताणे लुवंक सुरू केले वाचचे आमी इसाकांच्या प्रदेशांत बी वंपले इसाकांच्या प्रदेशांत बी वंपले आणि त्याच वर्सा इसाकांच्या प्रदेशांत बी वंपले आणि त्याच वर्सा म्हणल्यार इसाकार बी वंपली वंपलो इम्पॉर्टंट नाही ताचे वंपचे काम ताणे केले लूत आसतना
100 वांट्या लुवाची जाल्यार आशीर्वाद देवाची मात्र मुच्या मोगाचें मुखार वाचचे आमी आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे लुवले त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे लुवले कित्याक सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वादित केलो या आशीर्वाद घाली वो भाव म्हणा लागलो की धवन्यान म्हणा लागलो की एक वर्स जावन हांवें सगळ्या वायटाक फाटकन सोडली सोरो हांवें संपूर्ण सोड सोडलो देवान हांवें हाता घाल्ल्या कामाचेर आशीर्वाद वतयली मोगाचे न्हू ह्या भाग्यवंत हप्त्यांतपणी आमी ह्या भाग्यवानपणाची जियोंक जाय ह्या भाग्यवंत हप्त्यांतपणी एटलिस्ट 2 घंटे म्हणी मोबायलांत आमी पयस रावूंक जाय ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत म्हणी थोडो वेळ आमी खर्च करचे त्या काल्वारीच्या मुखार या त्या सुम्याच्या मुखार त्या कुर्साच्या सावळेन म्हज्या मोगाचे न्हू हो भाव म्हणा लागलो गे हांवें हाता घाल्ल्या कामाचेर देवान आशीर्वादीत केलें प्रकाशान न्ही तूं सांगलें आनी गेलोय देवान म्हाका कृपा दिली सोम्यले कृपा मागली सोम्या म्हणलें की ब्रदरान तूं भाग्यवान सा सोरो सण सोड आनी आज म्हाका सोरो सोडून कृपा दी कृपा दी कृपा मागली म्हजे जेजून म्हाका कृपा दिली आज एक वर्स जाता हांव सोऱ्याचो उडा आसना मात्र न्ही म्हज्या सगळ्या हाताक घेतल्या कामांत सर्वेस्परा देवान आशीर्वाद ओतयली जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार आमकां म्हणटा गे परत मुखार आमी ताचे धन दिरवे ताचे धन आनी दिरवे इसाकाचे धन आनी दिरवे दीस वेता आसतना सडत सडत आयले इसाकाचे धन आनी दिरवे दीस वेता सडत आयले एक पॉइंट म्हज्या मोगाचे न्हू दीस वेता धन आनी दिरवे सडत आयले परतून म्हणटा की ह्या संवसाराच्या धन दिरवेच्या विशयांत इम्पॉर्टंट न्ही आज जाय आमचे आत्मीक ग्रेस काय ह्या संवसाराचे मटेरियल थिंग्स हिलिंग्स बरेपण म्हज्या मोगाचे न्हू हे सगळे केदाळे मेळटा आमकां देवाक कळीत आसा साम 139 वर्स 1 2 एगडी वाचच्या कीर्तनांत अविस्वर 139 वर 1 2 3 आमकां आपुरबेन उतार म्हणटा की सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय वळखल्या देवाक तुवें धन दिचें म्हण कळीत ना गी दिरवे दिचें म्हण कळीत ना गी भलायकी दिचें म्हण कळीत ना गी ग्रेस्के दिचें म्हण कळीत ना गी तुझ्या भुरग्यांक पारगांवांत दिचें म्हण कळीत ना गी मुखार वाचचे आमी हांव केतना बसता आनी केतना उठता तें तूं जाणा केतना कितें करता खबरो उलयता गी हेरांक पाड करता गी अन्याय करता गी दुसऱ्याच्या दोळ्यान दुका गळयशीत आसा गी हेरांची नांवां पाड करता आसा गी हे सगळें तूं कळीत आसा न्हय गी हांव उठता बसता चलता हे सगळें तुका कळीत आसा मोगाचे न्हू आमकां कळीत आसा देवाक सगळें कळीत आसा म्हणून जाल्यार आमी आमच्याच धमक्यार आसा थोड्या फावटी आमच्याच वाटेर आमी चलना आसा मुखार वाचचे आमी पयस तावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात मुखार हांव चलता की आड पडता तें तूं पळयताय सगळें तूं पळयताय आज आमच्या दोळ्यांत कोणें तुका गळयशिला ते सुम्याक कळीत आसा अन्याय दुसऱ्याच्या आस्तीवर कोर्ट केस घाला की ही सुम्याक कळीत आसा आमी देवा म्हज्या पुताक आज वाडटा काय म्हणटा आसतना हांवें चिंतूंक जाय थोड्या फावटी हांवें कोणा म्हणी अन्याय केला गी वायट केला गी फसयला गी आज घात करता आसा गी आज दुसऱ्याच्या दोळ्यांत दुका गळसून हांवें देवा म्हण उलो मारता आसतना त्या खातीर देवाचें उतर आमकां म्हणटा की आयसाय चॅप्टर 40 वर्स 18 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर तुमकां दाया तुका वाट पळोवन आसा तुमची काकूत करत उठटा की त्या सर्वेस्पर न्याय नितीचो देव परतून म्हणटा की ताचेर भरोसो दवरता ती सुभागी परतून आमकां
प्रत्येक 19 वर्ड्स आम्ही घेऊया वाचूया आम्ही खरेंच सियोनाचे पर्जे खरेंच सियोनाच्या पर्जे तू जेरुसलेमात खरेंच वस्ती सियोनाच्या करतले पर्जे तू जेरुसलेमात तू वस्ती करतले जेरुसलेमात वस्ती करतले आणि तू अनेक रडची नाही आणि तू अनेक रडची नाही न्यायनीतीच्या देवा संगात एक सौराव्या म्हणजे मग झाले खरेच मग काबार जाते आयले आता परतून हो एक हप्ता मात्र परतून आम्ही युजली त्यास आम्ही बिझी लाईफ जीवन आसा जावं फंक्शन कार्य सगळें आसा बरें म्हज्या मगाच्यान ह्या हप्त्यान आमी एक नियाळ करचो गरज जावन आसा हो व्यक्ती म्हणा लागलो धांवन येवन एका वर्सान हांवें सगळ्या वायटा पाठ केले एका वर्सान तुवें एक उतार म्हणलें की उतार म्हणटा एक पळया पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 1:15 आणि 16 पळया फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1:15-16 एक वाचता जाल्यार भोव आपुरबायन देवाचे उतार त्या सुवातेर आमकां आयको अशें मेळटा की फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1:15-16 आमकां उतार अशें म्हणटा की कित्याक देव भाग्यवान जावन आसा बगर तुमका आपोवणे दिल्लो देव बगर तुमका आपोवणे दिल्लो देव जशे भाग्यवंत तुमका आपोवणे दिल्लो देव जशे भाग्यवंत तसे तुम्ही भाग्यवंत तसे तुम्ही सर्व तुमच्या सालींत भाग्यवंत तुमच्या सालींत भाग्यवंत जाया आज म्हाका आणि तुमका या भाग्यवंत हप्त्यात देव भाग्यवान जावंक आपयता जावं इतलें आनी खंय आमी सुकल्या आज ह्या भाग्यवंत हप्त्यान मोठो प्राचीत मोठवी दंडोळणीकर आमी भाग्यवान जावया परतून आमकां म्हणटा की लेविटिकल चॅप्टर 20:26 लेवी शास्त्रांत 20:20 एकडी वाच्या उतार आमकां अशें म्हणटा तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय कित्याक हांव सर्वेस्पर पवित्र आणि तुम्ही मुजींस जावचे खातीर हांव तुमका या सर्व लोकां मदली काढून वेगळी करतलो तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय देव म्हणटा तुम्ही म्हाका आज पवित्र जावंक जाय म्हाका आणि तुमका जण एकल्यान देव म्हणटा की आज तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय एकडी म्हज्या मोगाच्यान या कुर्साच्या आमच्या लावया आणि माग्या सकाळी सतीश उद्या आसतनास आमकां आज माग्या सम्या काकोत आज म्हजी कर आज म्हजे दाय दकय जसो तूं पवित्र आज पवित्र जावंक म्हाका तुवें आपोवणी दिलाय सगळ्या वायटांत आज म्हाका निवार येदोळ पर्यंत देवसरच्या पुस्तकांत ताच्या सांकळेन ताच्या पदवेन येदोळ मनशे ताचे पुस्तकांची उतरां आयकून हांव त्याच वस्तू थंय सांपड नसा सम्या रेवड गेल्ल्या खोट्या स्पिरितांत हांव आज म्हाका सुटकाला पळय आज म्हाका सुटकाला पळय म्हणून देवा दयाळ म्हणून गायन घेवन ह्या वेळा सगळे दयाळ जेजू सकाळीच्या वेळा देवाची उतर आयकत आसतना उलो मारया आमी ह्या वेळा पवित्र जावंक आपण दिलो देव आमचो व्हरतो आनी व्हरतो आनी व्हरतो जावन असो सगळे सांगाता म्हणून म्हणया वेळार काकोतीच्या बोगस मोगाच्या बापाय म्हणून हाडवर नाका भुरग्यांक तुझ्या सोडनाका परत म्हणे देवा दयाळ तुझो आधार करपा बोल सकत आमकां लाभय सुम्या जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर सुम्या जेजू आमची काकूत कर सुम्या वय सुम्या जेजू भुरग्यांक तुझ्या सोडनाका ये जेजू म्हणया आमी हांव काकूत मागता दितालोय
दितलोय म्हण फात येता सर्मोची पात कंठळता आई शांती सगळ सांडता प्रत्येक तरान या कुर्साचे नदर लावून आम्ही तुका नमस्कार ने सगळे सांगता म्हणूया आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुमिया जेजू ख्रिस्ता कित्याक तुझ्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार परत पुढे आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुमिया जेजू ख्रिस्ता कित्याक तुझ्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार परत पुढे आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुमिया जेजू ख्रिस्ता कित्याक तुझ्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार आज म्हज्या मगाशनू एक भोव अपूर्वाची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत जाता तितलो वेळ सुमयाच्या मोगा लागीं आमी खर्च करूंक जाय ताचे काकुती वनवन आमी रावोंक जाय सिराकाच्या पुस्तकांत 22 वळ 4 एगडी वाच्या सिराक चॅप्टर 2 वर्स 4 एगडी वाच्या आमी जे सगळे तुजेर येता जे सगळे तुजेर येता तासो स्वीकार कर ते सगळे तुजेर येता तासो स्वीकार कर जे सगळे तुजेर येता तासो स्वीकार कर तासो स्वीकार कर हे बारीक कष्ट पडता म्हणजे मग न्हू हांव तुमकां मुजीत एक टेस्टमेंट दिवंक आशेता कित्याक ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमी सुमयाच्या कुर्साच्या मुळांत रावन आज भाग्यवंत जावन जैसून घेवची आमी कष्ट सांतांच्या जिवितांत आयिल्ले पिडा तांच्या जिवितांत आयला हर एक सांता जिवितांत आयला जेजू ह्या संवसारांत आसता आसतना जेजू की जायते व्हड फारीचे वरां दग दिले इवन नाका जाल्ले उलयलेस जेजू की सोडूं ना ताणें त्या खातीर जेजू आपुरबायन म्हणटा गे पळया जेजू आपुरबायन म्हणटा जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 एगडी वाच्यान जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 अशें म्हणटा गे म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय संवसारांत आसतना तुमकां खंत बेजाराय आसतली सो खंत हर एका दिसा खंय गेला रे आमची चिंता खंत आसतलीच बेजाराय आसतलीच परत खंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया पण तुम्ही धैर्य घेया जोशुआ देव म्हणटा धैर्य घे थीर राव पण तुम्ही धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला हांवें संवसाराचेर जैत वेला त्या खातीर आयल्या कश्टाचे पळय नाकात संवसाराचे जैत वेल्या म्हजेर तुमी दिश्ट घाला हांवें संवसाराचे जैत वेला ह्या कुर्सार रूम काडला कित्याक तुमचे सगळे उणेपण हांवें म्हजेर घेतला आनी तुमकां सोडयला सुटका सोडवण लाभयला जैत तुमकां फावो केला हांवें म्हणजे मग न्हू ते सिराक चॅप्टर 2 वर्स 4 म्हणटा की जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर तुज्या कश्टां सोंसणीक सा म्हणजे मग न्हू गेल्या वर्सा मेच्या 17 तारखेर म्हाका हार्ट अटॅक जालो एक स्टंट बसयले आनी 80 to 90% हे ब्लॉक आसलो आनी डॉक्टर म्हणालो ते वखदान गुण जाता ह्या करजमान हांव खंय पैण करता ते म्हाका जायनातले ब्रिथींग प्रॉब्लेम जाताले स्टेजीर उबे रावंक जायनातले सगळी कूड म्हजी भागोवन गेली अस्क जावंक सुरू जालें लास्ट म्हाका कांयच करूंक जावना बेळबाण रितीरेच्या दुसऱ्या दिसा स्टेजीर जावन एक स्पिटाक भितर गेलो म्हाका ब्रिथींग प्रॉब्लेम सुरू जाले फादर पिटरान घेतलें परतून हांव येवन जॉयन जावन कशें तरी कंटिन्यू करून गेलो म्हणजे म्हाका न्हू जालें जावंक आनी परतून बॉम्बे आयलो बॉम्बे सोमार गेलो मंगळार बुधवारा दिसा लायव्हाच्या मागण्याच्या वेळा कंप्लीटली चेस्ट स्टॉप जावंक सुरू जालें
म्हाका कितें करचें म्हाका कांयच समजना. कशें म्हणून लायव्ह जालें आनी हांव हॉस्पिटलाक गेलो. लक्ष हॉस्पिटलाक ECG काडलें. ECGन इल्लें सोडून दाखयलें. मागीर ताणें अनेक टेस्ट ब्लडाचे दिले, ते सारके आसले. जाल्यार राती म्हाका न्हिदोंक जावना. आमी व्हडल्या हॉस्पिटलाक गेल्या, व्हडल्या हॉस्पिटलाक. आमकां लागीं होली फॅमिली आसा, बट व्हडल्या हॉस्पिटलाक गेलो, हार्टाचें हॉस्पिटल. ते वचूंक आनी ताणें म्हजो पयलो रिपोर्ट पळयलो, आदलो रिपोर्ट पळयलो. आदलो रिपोर्ट पळोवंक आनी तो म्हणलो 80 to 90% तुका ब्लॉक आसा. 1 वर्सा पयले आतां 100% तो 90 to 100% जाला. तो ऑपरेट इवन एन्जॉय करून एन्जॉयप्लास्टी करचेच पडटालें. त्या खातीर क्विकली एडमीट जायचे. आमी 80,000 भरले हांव आनी एडमीट जाल्या. म्हणजे म्हाका तुवें सरोंक सय ती वाट देव तुका दाखयता. कित्याक म्हणल्यार देवाचें तर म्हणटा हांव तुका सांडचो ना आनी सोडचो ना. आनी मेन डॉक्टर येयलो आनी म्हणूंक लागलो की पळय, स्टंट बसयचे हॉस्पिटलांत सुमार 3 लाख रुपये एका स्टंटाक. जावं ते भितर 1 ब्लॉक आसा की 2 ब्लॉक आसा, 3 ब्लॉक आसा आमकां कळीत ना. एका स्टंटाक 3 लाख, 2 बसयला 6 लाख, 3 बसयला 9 लाख. खाली स्टंट उरले पुरो मागीर जावन आसा पयशे. आमी कितें करचें कांयच कळून इल्लेशें मागणें केलें आनी आमी डिसायड केलें की रातींत आमी डिस्चार्ज जावया आनी हांगा रावचें नाका. आमी राती डिस्चार्ज घेतल्या आनी घरा येयल्या. दुसऱ्या दिसा होली फॅमिलीचे एक मेन डॉक्टराक मेळ्ळो. कित्याक ताच्या कडेन पयलीं हांव गेल्लो. त्या डॉक्टरा कडेन सांगलें डॉक्टर अशें. तो म्हणालो तितलें डावट नाका, रिपोर्ट सदां क्लियर आसा, कांय वरी करचें नाका. जाल्यार शुक्राच्या दिसा तुका एन्जॉय करा आमकां पळया आमी. इवन हार्टान ब्लॉक आसा की हे कशें आसा तुजें हार्ट कॅमेरा घालून पळया आमी. म्हज्या मोगाचें न्हू शुक्रार आनी शनिवार म्हाका आसगांव म्हणल्यार स्वता कन्वेन्शन ब्रेस्तार गेलो. म्हजो शुक्रार सकाळीं एडमीट जालो आनी ताणें एन्जॉय करा केलें आनी सगळें पळोवन जावंक आनी डॉक्टर म्हणा लागलो की म्हज्या मोगाचें न्हू हाच्या मदें इतले कश्ट आयले की ह्या कश्टान उपयोग जायते त्रास जाले म्हाका. एक पाटी म्हज्या मतींत अशें येतालें की इतल्या मागणेकन सम्या रातान दिवची सेवा करता आसतना कित्याक हे समस्ये. जाल्यार ताच्या मदें देव म्हज्या पक्षांत रावलो. सगळे एन्जॉय करप जावंक आनी डॉक्टर म्हणा लागलो की तुका 80 to 90% ब्लॉक आसा पयले दाखयला. ते करेक्ट रिपोर्ट. आतांचो रिपोर्ट आमी पळयल्ल्या प्रमाणे तो ब्लॉक रिड्यूस जाला, 60% येवन पावला. तुवें कांय वरी करचें नाका आनी इतली टॅबलेट्स तुवें घेवची नाका. सगळी टॅबलेट्स डॉक्टरान स्टॉप केली आनी म्हणा लागलो कांय वरी करचें नाका. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या देवाक कळीत आसा हे संवसारांत खंत आसा. जावं कोणाकय जावं दी हे संवसारांत हर एकल्यांक कश्ट आसते. स्तेपनाक कांय करेन स्तेपनाक फातरून जिवीशी मारले ओन्ली जेजू साक्षीदार जाल्ल्या वेळा. म्हज्या मोगाचें न्हू बागेवन सांत लॉरेन्स जिवितान कश्टा वयर कश्ट येवना गे. हे संवसारांत हर एकल्यांक कश्ट आसा. त्या खातीर सिराकाच्या पुस्तकांत म्हणटा की 22:2-4 अशें म्हणटा की जे सगळे तुजेर येता ताचो स्विकार कर. कुटुंबां जिवितांत जावं फ्रो, कामांत जावं फ्रो, तुज्या जिवितांत जावं फ्रो, तूं वावर करच्या सुवात जावं फ्रो, तुज्या बिजनेस जावं फ्रो. कश्ट आयला म्हूण देवाक सांडिनाकात. म्हजें जिवीत एका वर्सा जावन पिडा वयर पिडा, पिडा वयर पिडा, पिडा वयर येवनूच आसली. थोडे फुडें म्हाका सारकें चलोवंक जायनातलें. तितली म्हणजे कुडा हांव स्टेजीर मात्र कॅमेरा बारी बरो दिसतालो. तशें नातलें म्हज्या मोगाचें. हर एकल्याच्या जिवितांत तशेंच आसता. तुमच्या जिवितांत लोकां मुखार तुमी हांसोवन दाखयता जावं फ्रो, कांय नातल्यार हॅप्पी आसता जावं फ्रो, भितर कितले कश्ट आसा तुमच्या. म्हज्या मोगाचें न्हू तुमच्या भितरली बोगणां देवाक कळीत आसा. तुमच्या भितर कितें पुरो आसा तें सगळें देवाक कळीत आसा. आज जावं फ्रो तुमच्या भुरग्याचे समस्ये, जावं फ्रो तुमच्या गांवाचे समस्ये, बायलेचे समस्ये, सुवातेचे समस्ये, घराचे समस्ये, पयशाचे समस्ये, इवन हुद्द्याचे समस्ये, हर एक आज तुमी कश्टांत आसा. सगळे देवाक कळीत आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा की तुमचे सगळे कश्ट घेवच्या खातीर हांव आयला. मोगाचें न्हू ह्या बागेवर थांबतात कशें म्हाका निमाणे घडये लास्ट आमी चिंतले की बुधवारा दिसा जालेंच म्हजें जिवीत म्हणून. कित्याक ऑलरेडी सगळे कन्वेन्शन बुकान जाला. शुक्रार म्हाका आसगांव वचूंक जावना. शेनवार हांव गेलोच आनी पळयता इतलो लोक की हरी हरी त्या सुवातेर. त्या खातीर
तुझ्या कश्टामध्ये देव तुका संतोष समाधान बेसमाने भरता. त्या खातीर हांवें येवचे कश्ट आपुरबायेन स्वीकार करा. कुडी कश्ट आसा, कुडी केली पिडा आसा, हे संवसारान आमी जियेत आसतना समस्ये सांफर सोलवणी आमच्या जिवितांत येवनच आसा. सगळ्या सोलवणेन प्रत्येक तरा म्हणा आमी तुका नमस्कारांनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवर कुर्सावरवी सोडलोय सगळो संवसार, सगळो संवसार. हांव 3 पटी परच्या पयर फ्लायटार अप एंड डावन करता आसतना फ्लायटार बसता दक्षान मज्जाश्ट रावताले. श्वास काडूंक जायना तो रडटालो, दुकानी रडटालो फ्लायटार. केदाळे एक पुटी हांव देंवता, केदाळे पुटी हांव देंवता. थोडे फुडें एअर हॉस्टेल धांवन येताली म्हाका कितें जालां, इवन ती कितें म्हूण दिताली, इवन टॅबलेट्स. हांव इतलो रिलॅक्स जाला रे, म्हाका देंवता पर्यंत ती म्हज्यान जायनातले. म्हज्या मोगाच्यान हर एका मनशा जिवितांत कश्ट आसाच. हर एक कश्टामध्ये कालवरीर उमकाडल्या ते जेजूचेर आमची नदर लावया. कित्याक जेजूस म्हणटा की ह्या संवसारांत खंत आनी बेसारे आसतलीच, पूण हांवें ह्या संवसाराचें जैत व्हेलां. जैत व्हेल्ल्या जेजूचे तूं नदर लायताय, खरेंच तो जेजू तुका जैत लाभयतलो. बट कश्टाचेर तूं नदर लायताय, तूं बुडल्ल्या बरें तुका दिसतालें. आनीक कश्ट, आनीक कश्ट, आनीक कश्ट. तुजें जैत व्हेल्ल्या बरें तुका दिसतालें आनी तातूंच तूं बुडटालो, एंग्जायटीन सांपोवन बुडटलोय. त्या खातीर आज हे जेजूचे नदर लावया आनी सगळी हे जेजू पळोवन 5 पटी सांगाता मेळोन म्हणया, आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सावरवीं सोडलोय सगळो संवसार. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सावरवीं सोडलोय सगळो संवसार. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सावरवीं सोडलोय सगळो संवसार. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सावरवीं सोडलोय सगळो संवसार. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सावरवीं सोडलोय सगळो संवसार. मंगळा जेजू, आमच्या पातका खातीर ह्या कुर्सार तूं कळोवन आसाय. समी आमचे उणेपण तुवें तुजेर घेतलाय, आमची अस्कतकाय तुवें तुजेर घेतलाय. आज आमची काकूत कर. आयसीयूंत कोण आसा, व्हेंटिलेटर कोण आसा, मरणाचे तणीर कोण आसा, लास्ट स्टेजीर कोण आसा, कोण किमोथेरपी घेता आसा, कोण डायलिसीस आसा, सम्या विंगड समस्येन कश्ट ते आसा. या भाग्यवंत हप्त्यान भाग्यवंतपणे जिवीत जीव आमकां आदार दी, करपा दी, बळ दी म्हणून जेजू तुज्या नांवाचे विस्वास दवरून आज आमी मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यानो हो भाग्यवंत हप्तो जावन आसा. येदळ पर्यंत कोणी कुमसार जावनात. आपूर भायर सुटावे कुमसार जाया, सुटावे कुमसार जावया. आनी थोडी पातकां आमच्या भितर सोडया, आमी वायटा फाट करया. भाग्यवंत हप्तान कालवारच्या कुर्साच्या मुळांत आमी रावया आनी ताची दैवी सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या आज फाल्यां परवा 3 दीस सेंट एन्स चर्च पोंडा गोवा, सेंट एन्स चर्च पोंडा गोवा भाग्यवंत हप्त्याची 3 दिसाची वर्ते कन्वेन्शन जावन आसा. 14, 15, 16 सांजे 4 तावन 8 वरां. ह्या व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक सोमेची दैवी सकत अनुभव करा. सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान सोमेची काकूत आमी जाणेकले अनुभव करया. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. वो मंजूरतावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताचें काजार जावचें आशिल्लें आनी तें काजार बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना विसरनाशिल्लीं. आनी देवाचे दयेन खंयचीच अडकळ नासतना म्हज्या पुताचें काजार बऱ्या तरान जालां. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 24. तांणी उलो मारचे आदीं हांव जाप दितलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एक भयण आपल्या फ्रेंड ॲलनाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या फ्रेंडान
फाटल्या 2 म्हयन्यां आदीं डिवायन मर्सी पंगडाक ताका प्रमोशन मेळचे खातीर पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार तो कळनासतना सदांच उसार नासलो आनी देवाच्या दयेन आतां ताका प्रमोशन मेळ्ळां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या फ्रेंडाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26. जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य. प्रेज द लॉर्ड. सुनील म्हणलो भाव कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका MLI लायब्ररी सायन्स एग्जाम बरोवंक आसली आनी त्या एग्जामांत बऱ्या रिजल्टान पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नासलो आनी उपरांत हांव एकच टर्मांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. टीना मेंडीस म्हणली बहीण सेंटा क्रूजतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक भायल्या गांवाक वचूंक आशिल्लें आनी ताच्या विजांत मस्त प्रॉब्लेम्स आशिल्ले आनी तें स्टक जाल्लें आनी तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो पूत सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासल्यां आनी देवाच्या दयेन ताचे विजाचे पुरा प्रॉब्लेम सॉल्व जावन तो आतां भायल्या गांवांत एका कामाक लागला. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार.